पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया. तुजें कुटुंब एकठांय जाता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयच्या नोवेनाचो विशय जिविताची संस्कृताय आड प्रचार करतले गुलामपणांतली सोडूंक बागोवन जुजे वाजाक विनवया. मोगाच्या भावा भयणांनो, पाप साहेबाचो दाखलो स्पेस नॉन कॉन्फिडंट म्हणल्यार बरवसो केन्नाच फटयना. हातून आमकां निर्चलल्यांक ओस्कोत मुनिस्कुलाक नवो बरवसो एक आव्हान मानता. अदीक करून वेगवेगळ्या गुलामपणांक सांपडलेल्यांक, गोरिबांक, पिडेस्तांक, वाचुऱ्यांक, बोनकोनीत आसलोल्यांक, जाणट्यांक, दुखेस्तांक आनी असल्या तरेच्या परिस्थितीन आसलोल्यांताय आमी दयाल जावंक तांकां गुलामपणांतली सोडूंक नवो बरवसो दितली उजवाडाची कीट जावंक आपयता. असल्या मनशांक सोडूंक जेजू आनी एक पावट संवसारांत येवचो ना. पूण आमी ह्या जेजूचे हात आनी पांय म्हणटोच ही चिंतना मनान धरून जिविताची संस्कृताय हाड प्रचार करतल्यांक गुलामपणांतली सोडूंक आमी वावरूं आमकां देवाचें बोल फावो जावं बागयोन जुजे वाजाचे विनवणेन देवा लागीं मागुया. तशेंच आयज मारगांव आनी चिंचिणी वाराडा पासत मागता. तशेंच दिओसीच्या पाद्री आनी मोठवाशांक, दादल्या बायलांक आनी देव आपणे वावरा खातीर मागता. भावां भयणींनो, ह्या मिसाचे भेटेंत आमी भक्ती मनान वांटो घेवचे खातीर सगळीं आमी ह्या वेळार आमचे भितर आनी भोंवतणी ओगेपण सांबाळून देवाची काकलूत आमी अणभवूंक तयार जावया. आनी दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोतबेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबोड अपराध. हे पासत भागिवून सदांच वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणींनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोतबेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. आमच्यो गोरसो बापाक उक्त्यो करुया. आम्हा सगळ्यां पासत ह्या वेळार आमी मागता तेन्ना किरीतपणीन जोझफ जॉयल रोजारियो कुलासो हे आमच्या बाबान ताच्या कुटुंबा पासत देवाक विनवया. प्रार्थुया. देवा तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जोसेफ वाजाचे देखी आनीक मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमापर्यंत परजोडायली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर परगोटलेले आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पोसलेले तुजे पोरजेचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो बाबार्थ वदीक वदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदार आमकां कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव दिशी तो खरो देव तुज्या सभेन पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससणांक. आमेन. हेब्रोवाक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सगळीं भुरगीं समसारक्या रोगता मासाची देखून जेजून तांच्या रोगता मासान वांटो घेतलो आनी ह्या वरवीं मोन्नाचेर पदवी चलयतालो ताचो म्हणजे देंवचाराचो आपल्या मोन्ना उद्देशी ताणें नाश केलो आनी मोन्नाचे भिरांतीन आख्ख्या आपल्या जिवितान गुलामपणान जियेतालीं तांकां सुटका दिली. खरेंच देवदूताक ताणें आपणाचे आधीन करूंक ना, पूण आब्रामाचे सोस्तीक ह्या पोरजेचे पातकाचे बोगसोणें जोडूंक घेवचे खातीर देवा फुड्यान दयाल आनी विस्वाशी महायाज्ञीक जावंक सोगतात ताणें आपल्या भावा भयणी सारको जावचें पडलें. ताची पयली उपोद्या वरवीं परिक्षा जाली देखून आतां उपोद्यांक सांपडटात तांकां तो आदार दिवंक शकता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. आपल्या कोराराचो सवेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. सगळीं बरोबर म्हणुया. आपल्या कोराराचो सवेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. सवेस्पराक वाखाणात. ताचें नांव पोरगोट करात. पोरजा मोदें ताची कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नोऱ्याचेर ताची स्तुती करात. ताचे ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब. आपल्या कोराराचो सवेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताचे पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सवेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोषभरीत जावं. सवेस्पराचेर आनी ताच्या पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात. जबाब. आपल्या कोराराचो सवेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्रामाचे पुता धुवानो. ताणें विचून काडलोल्या जोकोबाच्या भुरग्यानो.
तोच सवेस्पोर आमचो देव. शेकनशेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. जो बाप आपल्या कोराराचो सवेस्पोराक सदांकाल उगडास आसा. हजार पिडकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सवेस्पोराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्रामा कडेन कबलात केल्ली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिली तीच ही. जो बाप आपल्या कोराराचो सवेस्पोराक सदांकाल उगडास आसा. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्क पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुआंवा सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंतुणार पडलोली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. सांज जातच दीस दारीर पडले उपरांत सगल्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सरशी हाडली. ताच्या दारार नोगोरभर जमून केट जाली आनी जिन्सां भासांच्या खूब बोडलीकारांक ताणें बोरी केली. जायते देंवचारूय काडले. तोरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुर्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटूच ताणें म्हणलें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें ताका सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नोगरांनी वचूया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. हेच पासत हांव आयला. आनी आख्ख्या गालिलियान भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वक्रानी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आमचो आदलो आनी चोडा उगडासाचो पाप साहेब बागिवंत जुआंव पावलो दुसरो तरणाट्यां लागीं जायते फावट उलयतालो. आनी एक फावट तरणाट्यां लागीं उलयतालो तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हळें, कोणूय तुमकां फोटी मारूंक शिकयतात जाल्यार तांचें तुमी आयकूं नाका. कोणूय तुमकां समाजांत पयले वयले जागे घेवंक जाय अशें शिकयता जाल्यार तांचें आयकूं नाका. कोणूय तुमकां जबाबदारी सोडून दिवंक शिकयता जाल्यार तुमी तांचें आयकूं नाका.
आनी कोणूय तुमकां ह्याच्या काळार निर्मोळपण हाका मोल ना, चॅस्टिटी इज आउटडेटेड अशें म्हूण शिकयता जाल्यार तांचें तुमी आयकूं नाका. बाबू घोडीनो, ह्याच्या काळार मनीस आपलें खाशेलपण सोडून दिवन भोंवतणी सगळे तरेचें वारें आसा तें आपणाक ओडून घेता. आनी तें म्हळ्यार सगळे तरेची आडीची संस्कृताय. मागीर तें घोडी कोणाचें बरोवप जावं उलोवप जावं, कोणाचें घोडी चिंतप जावं, कोणाचे घोडी न्हेसप जावं, कोणाचे घोडी जिविताची वेगळीच चाल जावं लायफस्टायल. आनी ताचे फाटाफाट मागीर चोरपण, फटिंगपण, भ्रश्टाचार, अनबाबाडपण, विशय सुखाचे आवडे आनी आदी. सगळे मनीस भायल्यानसून आपणायता तेन्ना तो मागीर सवकास सवकास घुस्पता, निराशी जाता, जिविताची ताका वाज येवंक पासून लागता. ह्या खातीर तोच पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो आपले एके चिटीन आमकां शिकयता, मरणादीक संस्कृताय सोडून जिविताचे संस्कृतायेक वेंग मारुया. द कल्चर ऑफ डेथ हाका पाठ करून द कल्चर ऑफ लायफ ही आमी आपणावुया. देखूनच आयचो विशय जिविताचे संस्कृताये आड प्रचार करतल्यांक असल्या गुलामपणांतली सोडूंक आमी बागेवन सुजे वाजाची मजत सोदुया. बाबू घोडीनो, देव मनशाक आपल्या सारक्याचो रोसता, पूण मनीस पातकाच्या वायटाक लागून विद्रूप जावंक पावता. आनी हाका लागून देव बाप आपल्या पुताक मनशाच्या असोक्तायेन, ताच्या निराशीपणान, ताचे पिडेंत, ताच्या वायटांत ताका तातूंतलो उठोवंक आपल्या पुताक पाठयता. देवाच्या उतराचो उजवाड घेवया. हेब्रेबांक बरयल्ले चिटीन आज आमकां संदेश पावता तो म्हळ्यार देव मनशाक पातकाच्या वायटांतलो काडचे खातीर आपल्या पुताक आमच्या सारकेलो करता. आनी हे तरेन तो आमकां काकलूत दाखोवचो जाता. देखून जसो तो ताळणेंत वडवडलो तशें आमी जेन्ना ताळणेंत वडवडटा तेन्ना तातूंतली आमकां निवारपाक ताच्यान जाता. अशें हाच्या पयल्या पासपान आमकां आयकूंक मेळटा जाल्यार शुभ वर्तमानान जेजू आज वायटाकारांक, पिडेन पडलेल्यांक, देंवचार बसुल्ल्यांक हांकां सगल्यांक तो बोरींग करता हें सत दाखोड जाता. जेजूक ते आपयतात. पेद्रूची सासूमाय बरी ना, तिका बरी करूंक, तिका हात लावंक, पेकोवणी दिवंक ते आपयतात. आनी जेजू हे वस्तुरेक उठयता, एके भाशेन उबारता. लव लिफ्टेड मी अशें एक गायन आसा. वेन नथींग एल्स कूड हेल्प, लव लिफ्टेड मी. की त्याच्यानूच म्हाका आदार दिवंक जालो ना तेन्ना मोगान म्हाका उबारलो. आनी हो मोग म्हळ्यार कितें? हो मोग जेजूचें कुर्साचें मरण, जाचे उदिशीं ताणें पडलेल्या मनीसकुडाक आपल्या खालतेपणाक लागून उबारली. आनी बागेवन पावलो पासून एक कुडीन आमकां शिकयता. तो म्हणटा मनशाच्यान कितेंच करूंक जालें ना तेन्ना ताणें एकल्यानूच म्हणजे जेजून एकल्यानूच आमचे पासत तो मरूंक तो कबूल जालो. देखून भाव भयणीनो, मनीस जेन्ना कश्टावता, मनीस जेन्ना दुबावता, मनीस जेन्ना आकांताक सांपडटा, मनीस जेन्ना सगल्या वायटान घुस्पल्लो आसता तेन्ना निराशीपण ताच्यान येवन तो आपणें कितें करचें त्या विशीं जायते फावट सुस्कारता. आनी कांय फावटी आमी पडयता, जावं घडी गुंगी वखदां घेतले, जावं घडी सोरो बेबदीकाय करतले, जावं घडी अविस्वाशीपणान जियेतले,
जावं घडये सगळे तरेच्या वायटाक जावं फुटींगपण भ्रश्टाचार चोरयो नागोण्यो हातून घुसपडले सर शेवटी भाव भयणीनो जिवितान खुशाल ना जावन आपलें जिवीत संपोवंक पासून तोजवीत करतात कित्याक तांचें चिंतप जाता आमकां आनीक उपाय ना जालें आमचें बोड कोबार आमी करूंक जातालें तें केलें आतां आनीक कांय ना खरें काय दुबाव बीण भाव भयणीनो हांगासर की देवाचो आदार आमकां आसा एक पावट खंय एक सिस्टरीच्या कॉमेंतान एक माद्र भयण जी जिवितान तिच्या जायते प्रश्न उप्रासले आनी संकटाक कशी ती सांपडली ती जायती झुजली तिच्यान ताणूंक जायना देखून ती आतां कॉमेंतांतली भायर सोदता की माद्रीपणाचें जिवीत सोडून दिवंक सोदता ती आपलें सगळें सामान पॅक करता आपली सुटकेस घेवन ती भायर सोदता आनी कॉमेताच्या आंगणांत थंय एक सायबिणीची इमाज आसता जायतो लोक थंयसर उबी रावन मागणें करतालो ही माद्री भयण ती सायबिणीचेर नदर मारता आनी म्हणटा माये हांव बेतां तुवें म्हाका आदार दिवंक नाय आनी तेन्ना खंय भितरल्यान सून हे माद्रीक आवाज जाता दुबे म्हजे केन्ना तुवें तरी म्हजो आदार मागलाय भाव भयणीनो जायते फावट आमच्याय जिवितांत तशेंच आमकां आमचे आवय बापूय आसात न्हय आमकां पाद्री माद्री आसात न्हय आमकां मार्गदर्शन दिवपाक आमकां वडील आसात न्हय आमचे खाशेले इश्ट मित्र आसात न्हय हे तरेन आमच्यांनी घोडे आमचेर आयलोलें हें विघ्न पयस करपाक तांचो आदार घेवंक जाता न्हय आनी सर शेवटी भाव भयणो तो जेजूचोच आदार न्हय जेजूच आमकां पडलोल्यांक उबारता न्हय देखून हें आमकां सगळ्यांक जाण जावप गरजेचें दुसरे वाटेन आमी भाव भयणीनो हे तरेन असले गोतीक सांपडलेल्यांक म्हणजे आडीची संस्कृतायेक सांपडलेल्यांक तांकां आमी तातूंतली भायर काडपाक आमकांय बी दर एकल्याक जबाबदारी आसा घोडी आमी म्हणटले आमच्यान जायना देव करतलो भगवंत आगुस्तीन आमकां शिकयता द गॉड हू क्रिएटेड यू विदाउट यू विल नॉट सेव यू विदाउट यू देव भाव भयणीनो तुका म्हाका सोडूंक सोदता देव सगळो संवसार सोडोवपाक सोदता तेन्ना तो आपूण एकलो हें काम करचो ना ताणें तुका आनी म्हाका रचलुनी आसात तुजो आनी म्हजो आदार तो घेता देखून हे सगळ्या वायटाचेर झुजूंक जी कोण वावुरतात तांकां तातूंतली भायर काडपाक आमचो तेंको सहकार दिवपाक आमकां जबाबदारी आसा म्हणून देव दर एकल्याक आमकां शिकयता आनी अशें घडलें एक फावट खंय कोण एकलो देवाक मानिना तसलो मनीस आनी कातोलीक मनीस दोगूय इश्ट ते देखून इश्टागोटीक लागून ते एक फावट अशें रस्त्या वेल्यान उलयत चलोंक लागले तेन्ना ताणेन खंय थंय गाबेज आसली कचरो आसलो थंय थोडीं भुरगीं पिंजकें न्हेसलोलीं आपली पोती घेवन बऱ्यो बऱ्यो वस्तू बऱ्यो म्हणजे तांच्या मनान बऱ्यो त्यो वस्तू काडून ती आपल्या पोतयेन भरतालीं तेन्ना हो देवाक मानिना तो मनीस कातोलिकाक म्हणटा खंय तुमी म्हणटात न्हय देव आसा म्हूण तुमी म्हणटात न्हय देव मनशाचो मोग करता म्हूण जाल्यार देव हांचे पासत कांयच करिना आनी ताणेन कातोलिकान ताका जबाब दिलो खंय करता देव करता देवान तुका आनी म्हाका रचला भाव भयणो ही ती आमची जबाबदारी देखून भाव भयणो आमकां दर एकल्याक आमच्या जिविताची पावलां आमी चलता तेन्ना परमेशाची मनशां जावपाक देव आपयता आनी पाप साहेब ह्या उत्सवीक वर्सांत आमकां उगडास करता बोरवासो आमकां फटयना देव जो तर इतलो काळ इतले शेकडे हजारांची हजार वर्सां आदी पासून देव आपल्या सडवंडाराक फाटयतलो म्हूण ताणें भासावणी केल्ली आनी देवाची पोरजां रावताली आनी तांकां घोडये तें भाग मेळोंक ना पूण आज हे आमच्या काळार देव आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमचे लागीं उलयलो देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो देवान भासायल्लें तें खरेंपण आमी दुबाव बीन भाव भयणीन अनुभवता म्हणटच देव जर तर आपली भासावणी फाटीं काडिना जाल्यार बोरवासो आमकां फटयना ह्या खातीर भाव भयणो आमकां जबाबदारी आसा म्हज्यान कितें करूंक जाता हे सगळ्या वायटाचेर झुजतल्यांक तातूंतलीं काडून तांकां सगळ्यांक जेजूशी हाडूंक आनी हे तरेन भाव भयणो जेजूचें मन जेजूची शिकवण जेजूचें राज आमचे मदें हें अशें सांबाळून दवरूंक आमचो भाग्यवंत
जाचे परबेक लागशिल्ली तयारी आज आमी करता. सांत जोसेफाज ताणें तशें करूंक ना दुबाबीण, तशेंच ताणें केलें. जेन्ना निबोर काळजाचे मनीस ताका मेळ्ळे तेन्ना तांची काळजां ताणें मोबाडायलीं. जेन्ना अनभावार्थी लोक ताका मेळ्ळो तेन्ना ताणें तांकां भावार्थाची वाट दाखयली. जेन्ना पिडेवंत लोक ताका मेळ्ळो तेन्ना ताणें तांकां इलाज दिलो. आनी जेन्ना मनशांनी सांडलेलो लोक ताका भेटलो तेन्ना ताणें आपलोच सांगात आनी तेंको तांकां दिलो. जाल्यार आमकांय बी भाव भयणो देव आयच्या दिसाक उलो करता. दोन परिस्थिती ह्या सर शेवटी आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. आनी पयली म्हळ्यार जेन्ना आबेलान कायिनान आबेलाक जिवेशी मारलो तेन्ना देवान ताका विचारलें तुजो भाव खंय आसा. आनी ताणें म्हळें हांव म्हज्या भावाचो राखणदार कितें म्हणजे म्हाका कित्याक पडला. अशी ही गोच भाव भयणो जायते फावट आमची जाता. दुसरे वाटेन जेन्ना पोरण्यांत देवाची पोरजां जेजू फाटल्यान धांवताली ती बुकेल्ली ती बाबडी कशी जाल्ली ती एकसुरी आसली तेन्ना जेजू तांचेर नदर मारता आनी म्हणटा ह्या लोकांचे म्हाका चुरचुरे दिसतात. आमी खंयचे परिस्थितींत रावुया. सगोट उबी रावुया. आमची असोक्तायेन सून भाव भयण उपरासतली काय आमची मागणी आमची भावना देवाक काल्तिकायेन उक्ती करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी प्रवचनां आनी शिकोवणे वरवीं पोरजेक जिविताचे संस्कृताये आड शिकोवणेक लोबदोना जावंक पूण जिवीत जियेवंक आदार करतली संस्कृताय आपणावंक आपल्या प्रवचनां आनी शिकोवणे वरवीं उत्तेजन दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया. समाजांत जायते तरेचे वायट वस्ता वेगवेगळ्या गुलामपणाक मनीस सांपडला. गुंगी वखदां सोरो सिगार पर्यावरणाचेर अत्याचार मुनिस्कुलाचेर जुलूमशाही असल्या ह्या वायटाचेर सरकारान झुजूंक फावो ते उपाय घेवंक तांकां बरें मोन मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे सोर भोंवतणी नदर मारल्यार जायते वायट आमकां दिसून येता. आमच्या शेजाऱ्याक वावराचे सुवातेर आमी आसाव आनी भोंवतावतूय. आमकां जाता ते भाशेन आमी मनीसपणाच्या नात्यान दुसऱ्याच्या आदाराक पावोवन आमचो प्रवादीक ताळो उबारूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज डिओसिसच्या पाद्री आनी मोटवाश्या दादले बायलां आनी देव आपोवण्या वावरां खातीर प्रार्थनाव तेन्ना आयज मिसा बेटेंत वांटो घेतोल्या मारगांव आनी चिंचिनी वाराड्यांतल्या भाव भयणी पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भो दोयाड बापा असोक्त आमी जितली आमची असोक्ताय व्हड तितली तुज्या आदाराची गरज आमकां चड म्हणून आमी ओळखून घेता. गे बेडार खालतिकायेन तुजे मुखार आमचें जिवीत तुका आमी उक्तें केलां. आमची मागणी तूं आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया काल्वाराचो यूथ. Kalvaraco onot Baba, vedicie poro atasata,
Bapa, dojal Notre, Ibetoni, Manutuge, Ibetoni, Manutuge, Mogar Bapa, dojal Notre, Ibetoni, Manutuge, Ibetoni, Manutuge. बाबूंबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोरपोत बिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहीमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाड बापा, सांजोचे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काराच्या मनाक तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर कोनबाडायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोड काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावोर. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोरपोत बिदारा आनी सासनाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज ह्या तुज्या भोगताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्याबून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 darbarazo, सर्वेस्पोर तूं. Povit, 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 darbarazo, सर्वेस्पोर तूं. Zorgagi sosa ona. Duša vojvova, uslugi, ukazuj zlom. सर्वेस्पोराची nawijeta, eta takazu. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरोवन सोसूंक बेच्या आदीन ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तीच पोरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्दाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू आमी वांगडो खाताव आनी एका शिंतें पियेताव, तितली पावटी तूं वळवान येसर आमी तुजें मरण परगटताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी वजबिताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले निकून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आनी सिमिया आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान तांच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन जेवाज, बागयोन फ्रांसीस शावेर, बागयोन रिता हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगात, त्याच जेजू दय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बाबा, सोरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासण. बाबा बडीनो जेजून आमकां देवाक बापा म्हणून शिकयलां. अशें जाल्यार सगळीं आमी ते एकाच देवाची भुरगीं, देखून सगळ्यांक आमकां एकामेका सभे खेरीत जबाबदारी आसा. आमी जावन एकल्यान समाजांत, पवित्र सभेंत आनी आमच्या कुटुंबांत जे येतना ही आमची जबाबदारी उडकून घेवंक, ती सांबाळूंक आमकां शिकय म्हूण मागून जेजूचेंच मागणें आमचें करून बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणींत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान वतरेकतांव. तर आमकां चवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पोतवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडले आमची काकूत कोर.
देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती जेजूच्या जेवणात वांटो घेता तितली आमी सुभागी. सुमया तर म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावुया, म्हज्या देवा तूं सोर बरो. Duka